So this is Jose Pereira. After it's now almost 4 o'clock, was brought here to Matruchaya at around 10 o'clock, and now after taking his measurements in a cast, his foot will be ready. So Street Providence, even at his age of 76, is trying to fulfill his desire of walking properly with an artificial leg. His artificial leg will be called for from this center, Jaipur Foot Center, and finally he'll get his artificial foot done. So we at Street Providence do take care of individuals like this, provided they have some kind of hope for future. हो आमचो भाव जुजे पेरेरा, ताका आमी हांगा मातृछायान हाडला पळोवंक गेल्यार रुग्ण आश्रम, आनी हिंगासर ताका आर्टिफिशियल लिम घालपाक, पांव घालपाक म्हणून हाडलेलो आसा. तर ही एक इच्छा आसलेली जुजे बाबाची. जुजे बाब सदांच म्हणटालो आपूण खूद चलोंक, आपणाचें खूद कितें कितें करपाचें आहा पळय तें आपूण करतलो म्हणून. एक बरी विचार तेजी, नायस थिंकींग. म्हणून तो आयज येयला ताजें आपणाचें सोपन पुरें करपाक. रुग्ण आश्रम ताका सदांच म्हणटालो आपणाक पांव घाल, आपूण आपणाचें खूद आपूण बंदोबस्त करता म्हणून, आनी कॅरेटीन वचोंक जाय आनी खंय वचोंक जाय म्हणून तो आपूण म्हणटालो आपूण खूद करूंक सोदतालो. म्हणून ही इच्छा तेजी पुरी करपाक म्हणून आमी ताका रुग्ण आश्रमान हाडल्या, मातृछायान हाडल्या, आनी ताजे आतां आयज जोग काडटले, आनी त्या प्रमाणे मागीर ताका आतां एक पांव तयार करून ताका दितले, आनी ताका अशें चलपाचें कितें आपणाचें कितें इच्छा आहा ती पुरी जातली. जुजे बाब तुका कशें दिसता? जुजे बाब कशें दिसता तुका? तूं आतां येयला, आतां तूं म्हणटा आपणाक पांव घालूंक जाय, कशें दिसता तुका? घालपा जाय न्हू. हय, खुशी भोगता. भाशेन बँड जावपाचो, भाशेन बँड जावपाक जाय. हय, बँड जावपाक जाय. हय, बँड जावपाक जाय. आनी आतां हिंगसून आहा न्हू तो येदोसो फुटका आहा न्हू. हय, तो म्हणटा हिंगसून म्हाका सायडीन पट्टी आसा, पट्टी आसा, पट्टी आसा. हय, सारकें एकदम खुशी. कितें आसा अशें करून पडूंक जायना सकयल. हय हय हय, पडोंक जावं. आनी चड ते उरोंक जाय. हय हय हय, मुको म्हाजे आनीक म्हाका पेडे जालो जाल्यार कोण घातलो पांय? सदां हांव हिंग येयला सारकें परवर येयलो. सारकें सारकें सारकें. तर आयज जोग काडटले तुजे, मागीर त्या प्रमाणे मागीर तुका ते पांव दितले. ओके, सो बरे भशेन जाल्या पुरो म्हणून आमी मागता. हय, म्हाका फोटो घे.